आनी वेळार जेजू आपलें उतर आमकां आयकूंक दितलो. पूण ताचे पयलीं आमच्या मनांत जायत्यो वस्तू घुस्पतात, जायती चिंतना, जायते भार. ताचेर लक्ष घालून पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां अजून एकल्याक मागुया. होच पवित्र आत्मो आमचेर येवन हे भाशेन आमचें मन उजवाडाव आनी हें उतर आमच्या काळजाक लागूंक, तशेंच आमी जिवितांत तें वेव्हारांत घालूंक देवाची मजत आमकां मागुया. पवित्र आत्म्याक उलो मारून हे आत्म्या बाबाच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या जेजूच्या हें गायन म्हणुया. हे आत्म्या बाबाच्या, हे आत्म्या जेजूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या मोगाच्या. आयच्या दिसाचें शुभ वर्तमान आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया आनीक जेजू ह्या उतरांतल्यान कितें आमकां सांगता ताचेर लक्ष घालुया. जेवण प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हाचे उपरांत जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमाक शेडयांचे तोळये लागीं एक बांदावळ आसा. हेब्री भाशेन तिका बेतसायदा म्हणटात. तिका 5 तरांगां आसात. थंय कुड्डे, मोटे, आरेन दोलोले असले खूब पिळगून पडलेले आसले. ते सगळे उदक आळटाले म्हणून रावताले. सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तवळीन देंवतालो आनी उदक आलतोच जो कोण पयलो उदकान देंवतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. थंय एक पिडेवंत आसलो. ताची पिडेक 38 वर्सां जालीं. जेजून ताका देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गोतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय? पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक आलता तेन्ना म्हाका तोळयेन घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सरता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, अंथरूण उखड आनी चल. आनी तेच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें अंथरूण उखडून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो. देखून पिडेंतलो सुटलेल्या मनशाक जुदेवांनी म्हणलें, आयज सोनवार, तुजें अंथरूण उखडून वचो. ताणें ताका जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हणलां, तुजें अंथरूण उखड आनी चल. ताणें ताचे कोडे विचारलें, तुजें अंथरूण उखड आनी चल अशें तुका कोणें म्हणलां? कोणें म्हणलेलें तें तो बरो जालो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाली तिचे मदें जेजू नाच जालो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हणलें, पळय, तूं आतां बरो जालोय आनीक पातक करिनाका. नातूर तुका कितेंय आदले होवन पास्ट जायत. तो मनीस गेलो
आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जितेवाक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू 15 दिसां करी देखून जुदेव ताच्या फाटल्यान लागलेले. जेजून ताका म्हणलें, म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करतां. ह्या पासत जुदेव ओदीकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कित्याक तो न्हय सोनवार मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हूण आपणाकूच देवा सारको कोत्तालो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. ह्या मनशाचे चित्र आमचे दोळे आमकां हाडुया. आमचे दोळे धांपल्यार आमकां बरे फायद्याक पडत. हो मनीस 38 वर्सां एक दुयेंस घेवन आसलो. आनी कसलें दुयेंस ताचें? आरेन तो धरलेलो. इतलो ओस्कूत की तो चलूंक कशें जायना. आठ्ठीस वर्सां एकेच सुवातेर रावप, हालप ना धोलप ना, कसली ताची परिस्थिती. आनी आमी जाणां आमकां हांगासर मेळटा ते भाशेन तो एका पुला सोंशी आशिल्लो. बेतसायदा म्हणटा तो पूल. आनी ह्या पुलाक जायते फावटी देवदूत हात लायतालो. आनीक हे भाशेन देवाची कृपा ह्या पुलाचेर आसताली. आनीक जे सगळे पिडयेंत आसलेले थोंटे आरेन दवरले, पिडिवंत कुड्डे ते रावताले उदक केन्ना खंय हालतलें. आनी उदक हालतकूच ते स्वत म्हणटाले की देवाची कृपा तातूंत आसा. आनी बेगीचे बेगी ते उदकांत वचून हात लावन वो न्हांवून बरे जाताले. घोडी आमकांच आमी ह्या वातावरणान आमी घालुया. हांवें जायत्यो खबरो घोडी आयकुल्यात जेजूच्यो मिलाग्रियो. जेजू बरो करता. आनीक ह्या पुला सुशी हांवूय पावतां. आनी जे भाशेन ह्या मनशाचें दुयेंस जावन आसात आर पॅरलायज्ड, हांव बी म्हजें दुयेंस घेवन येतां. कसलें दुयेंस काय? हांव येतां ह्या पुला सुशी घोडये म्हाका कुडीची कसली दुयेंस ना. म्हजे सांदे सगळे सारके आसात.
पूण घोडी म्हाका ओतम्याचें दुयेंस आसा. वायट संवयो, वायट कोरण्यो वो राग, अस्कोतायो आनीक हे भाशेन ह्या मनशा भाशेन हांवूय निराशी जाला. कितले फावटी हांवें ट्राय केलें ह्यो सोडपाक, कितले फावटी कुमसार जालो, कांयच जायना. आनी भाशेन निराशी जावन हांवूय बी येता. आनी हांव पळयतां कशे भाशेन उदक हालता तेन्ना कितलो लोक ह्या पुलाशी वेता. उदकांत बुडोवन आपलें आंग लोक बरो जाता. आनी हेच वेळार हांव पळयतां जेजू ह्या पुला सुशी येता. आनी जेजू ह्या मनशाक विचारता, तूं बरो जावंक सोदताय? आनी तो म्हजेरूय नदर घालता आनी म्हणटा, म्हजें नांव काडून तूं बरो जावंक सोदताय? आनी हांव पळयतां जेन्ना जेजून ह्या आरेन दवरिल्ल्या मनशाक विचारलें, ताणें म्हणलें, ओय बेगीनचे बेगीन, कित्याक तो आपल्या जिवितांत सारको भाजेलोलो. आनी जेजू म्हाकाय म्हणटा, तूंय बरो जावंक सोदताय? आनी हांव म्हणटा, वय सायबा, ह्या मनशा भाशेन म्हज्याय जिवितांत हे भाशेन हांव निराशी जालां. इतलीं वर्सां जालीं हें पातक, ही वायट संवय, हो ही अस्कोताय हांव घेवन आसा. आनी तेन्ना हो मनीस जेजून हुकूम घातला त्या तो करचे सुवातेर तो जें कितें दिसपट्टी थंयसर घडटा ताचेर नदर घालता. कितें घडटालें? तो म्हणटालो, सायबा, उदक हालता तेन्ना म्हाका तोडीन घालूंक कोण ना. आनी तूंय म्हणटा, सायबा जेजू, कितलें हांवें प्रयत्न केलें ह्या म्हज्या पातकाचेर जैत व्हरपाक, अस्कोतायेचेर जैत व्हरपाक, पूण म्हजे लागीं जायना. आनीक जेजू हुकूम घालता त्या मनशाक, तो म्हणटा, उठ, अंथरूण उखड आनी चल. आनी त्याच वेळार हांव पळयतां जेन्ना ह्या मनशान जेजूचें उतर आयकलें, तो आपलें अंथरूण उखडूंक लागलो आनी चलूंक लागलो. आनी ताका पिकोवणी मेळ्ळी. आनी हांव पळयतां कशे भाशेन हो मनीस येतोळेन देंवलो तो, पूण ताचे पयलीं ताका पिकोवणी मेळ्ळोली, पूण तरी ताका तोळयेक देवंक जाय आसलें. हे तोळयेन देंवता, न्हाता आनी सारको बरो जाता. 38 वर्सांचो हे भाशेन आमचें म्हणूंक जाता, जी मेडसाण ताजे लागीं ताजे जवळ आशिल्ली
कुडीची तशीच ओतम्याची ती वेता. ते भाशेन जेजू म्हाका म्हणटा, तूं वच आनीक येतोळयेन तुजें आंग धुव. हो इल्लोसो वेळ आमी आमचेच मतींत हाडुया, जेन्ना हांव येतोळयेन वेता आंग धुवंक, तेन्ना म्हाका पिकोवणी मेळटा. जे निराशीपण म्हज्या जिवितांत आयलोलें तें आपशेंच नाच जाता. म्हाका घोटाय मेळटा, जिवितांत नवी दिशा मेळटा. आनी भाशेन गोठाय हांव घेता आनीक बरो जावन हांव परत घरा येता. बरे वेळार उरलेलो इल्लोसो वेळ आमी जेजूक दिनवासुया, सायबा तुका पदवी आसा सगळें करपाक, तुका पदवी आसा म्हजी पातकां भोगसुपाक, तुका पदवी आसा म्हजी अस्कोतायेचेर जोत भरपाक म्हाका बळ दी. आनी तुजेच आदारान तुजेरूच पातयेवन जिवितांत एक नवें पावल मारूंक म्हाका शिकय. तर इल्लोसो वेळ ओगेपणान सारून आमी ह्या वेळा पासत देवाक जेजूक दिनवासुया. जेजू आमचे लागीं उलयलो, आमच्या काळजाक हात लायलो आनी आमकां घोटाय दिली. आनी निमाणे कडेन ओगेपणान आमी तेच एक देवाची तुस करून आमी म्हणुया, महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.
Sorvespora e Dios se va. Asasa no mantuka. Sorvespora e Dios se va. Sasa no mantuka. Tu volto, tu podvedar, tu ci moima. Soglia fatta, tu porto, tu vedar, tu ci moima, soglia fatta, sorvespora e glas neva, sasa no mantuka, sorvespora e glas neva. Sasa no mantuka. जो आसा जो आसलो जो सदांच आसलो त्या भोव बोवाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगळ बाबंडो आमी जाणा जिवितान आमकां जायते फावटी हार मानची पडटा वो जिवितान निराशेपण येता आनीक कितलें बरें केल्ले पासून आमी आमचो वावर फुडेंच वचना आमी भाशेन थंयसर चिटकून कशीं रावता पूण आमी जाणा जिवितांत आमी तशेंच रावल्यार कांय आमच्या जिवितांत आमी आपणावचें ना तशेंच उरतलें पूण जेन्ना आमी फुडें वेता जालें तें जावं हांव फुडें पावल मारता तेन्ना जायतें बरेंपण घडटा आनी आयज आमी पळयता हेंच वातावरण ह्या मनशा सभेन जाका 38 वर्सां आर जाल्ली आनी सगळेंच ताचें जिवीत निराशेपण आसलोलें पूण आमी जाणा जेजून जेन्ना ताका म्हणलें उठ तुजे आंतरून उखूड आनी चल जेजूच्या उतराचेर ताणें विस्वास केलो आनी भाशेन मोगळ बाबंडू जेजून ताका बरो केलो आनी उपरांत आमकां मेळटा जेजू ताका म्हणटा पोतून हांवें कोणे पातक करिनाका आनी तो मनीस जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक सांगता तर आमच्या जिवितांतल्यान निराशेपण येता तेन्ना आमी न्हय आमचेरूच आमच्या कोश्टांचेर लक्ष घालूंक पूण देवाच्या कृपेचेर आमचो विस्वास करूंक जिवितांत फुडें आमी वचूंक आमकां देवाची कृपा आमी मागुया. मोगड्या जेजू जायते फावटी जिवितांत कोश्ट आडकोड्यो निराशेपण आयल्या तेन्ना तुजे कृपेचेर तुज्या उतरांचेर म्हजो विस्वास दवरचे बुंदेक म्हज्या कोश्टांचेर म्हजो विस्वास केला कित्याक हांवें हे भाशेन कोस सोंसपाक जाय हे भाशेन जायते फावटी घोडी हांवें कंप्लेन केला दुसरीं जीं दिसपटी मिसाक वचनात आयताराची मिसाक वचनात दोर पाडिनात सारको तीं बरीं आसात पूण हांव जो दिसपटी मिसाक येता आयताराचो मिसाक येता जावं इगोर्जीन वावुरता म्हाकाय कोश्ट म्हाका दूख हे भाशेन जायते फावटी हांवें म्हजें दूख दुसऱ्यांक सोर केलां कंपेर केलां आनीक जेजून जे भाशेन म्हणलें तुज्या आंतरून उकोडान चल जायते फावटी तुज्या उतरांचेर विस्वास करूंक म्हाका कठीण लागलां हे सगळे म्हज्या अस्कोताय पासत आनी पातकां पासत हांव तुजे लागीं बक्षणे मागतां सुमिये काकूत कोर क्रिस्ताय काकूत कोर सुमिये काकूत कोर सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं हे मिसा बेडिता जाकोब डायस हे आमचे बाबाचे आत्म्या पासत देवान ताका सासणेची सुख फावो करून ताचे पासत मागुया जी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस उबरमतात देवान तांचेर आशिर्वाद घालचो आनी केच फुडें पिडेंत आसा ते भाव भयणांक देवान बरी करूंक तांचे पासत हे मिसांत मागुया प्रार्थुया
सर्वेस्पर आमचे दोळ बापा दुणबूण करून अपराचीत काळ भोगतीपणी आमी सांबाळीत आयल्या. ताच्या आचरणान पास्कांच्या गुटान फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी तुजे सरमणेची बरी खबर परगटूंक आमची काळजां तयार कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सैम पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलिता सासनाची आसना. आमेन. एजेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवंट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उंबऱ्या पोंदाक जावन उदकाचो वाड भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराचे उजवे कुशीन पोंदल्यान वेदीचे दोखीण वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दारवट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसतल्या भायल्या दारवट्या लागीं म्हाका पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी एक ओजार हात ताणें मेजलें. मागीर ताणें म्हाका वाडांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाच्या खुब्यांक पावतालें. दुसरी एक ओजार हात ताणें मेजलें आनी म्हाका नव्यान वाडांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपरांक पावतालें. आनी एक ओजार हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका वाडांतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंगटाक पावतालें. नव्यान ताणें ओजार हात मेजले. आतां नोद जाल्ली आनी ते नोदींतल्यान म्हज्यान उतरूंक जायना जालें. कित्याक वाड चोडोन खोल उदक जाल्लें. उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता तुवें देखलां इमू. मागीर ताणें म्हाका ओदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हळें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आराबा आनी दोर्या पर्यान पावता आनी दोर्यान पावतोच दोर्याचें उदक गोड करता. आनी जंय जंय ही नोद पावता थंय जिवी रचना जिवी उरतली आनी जायती मासडी आसतली. कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी नोद व्हांवता थंयसर सुबां जिवीत उपजता. नदीच्या दोनूय वाटांनी देगेर सगळ्या जिनसांची फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं. तांचीं पानां कदींच बावचीं नात आनी तांचेर फळां कमी जावचीं नात. म्हयन्याच्या म्हयन्या तांकां नवीं फळां जातलीं. कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यांत. तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी ताचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतर रे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. दोलबरांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. म्हणुया, दोलबरांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो तो आमचें बळ. कोश्टां आकांतांच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. बुंय कांपल्यार कांपूं दोंगोर खोल दर्यांत उमटोन पडूं आमी आलची नांव. साबाब दोलबरांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा.
जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक कुशालकाय हाडटली, व्हांवतात उदकां एके नदीची. भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जोर तिकाण केलां शारा मदें, तर तें शार आलोत कशें. सबाब दोलबरांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगात आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दोलबरांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगात आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. येयात, पळयात सर्वेस्पोराचीं कर्तुत्वां, ताणें पृथ्वीचेर केल्लीं अजापां. सबाब दोलबरांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगात आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. उद्गार. निर्मोल कालीस देवा, रचून घाल म्हज्या ओड्ड्यांत, आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुझी सेवे असो. जेवण प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका असो. सोमिया. जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमाक शेळयांचे तोडे लागीं एक बांदावळ आसा. हे बरे भाशेन तिका बेतसायदा म्हणटात. तिका 5 तारांगां आसात. थंय कुड्डी, तोंटी, आर्यन दवरली असलीं खूब पिडेवंतां पडलोलीं आसलीं. तीं सगळीं उदक आलतलें म्हूण रावतालीं. सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तोळीं देंवतालो आनी उदक आलतालें. उदक आलतून जीं कोण पयलीं उदकांत देंवतालीं तीं कसलेय पिडेंतलीं बरीं जातालीं. तूं एक पिडेवूत आसलो, ताची पिडेक 38 वर्सां जालीं. जेजून ताका देखलो. थंय तो जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय. पिडेवतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक आलता तेन्ना म्हाका थोडीन घालूंक म्हजो कोण ना. पूण हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सरता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुजें अंतरून उकड आनी चल. आनी तेच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें अंतरून उकडून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो. देखून पिडेंतलो सुटलेल्या मनशाक जुदेवांनी म्हणलें, आयज सोनवार, तुज्यान अंतरून उकडूंक नजो. तेन्ना जाप दिवन ताणें म्हणलें, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हणलां, तुजें अंतरून उकड आनी चल. ताणें ताचे कडेन विचारलें, तुजें अंतरून उकड आनी चल अशें तुका कोणें म्हणलें? कोणें म्हणलोलें तें तो बरो जाल्लो मनीस नकडो आसलो. कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाली तिचे मदें जेजून नाच जालो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हणलें, पळय, तूं आतां बरो जालोय, आनीक पातोक करिनाका, ना तर तुका कितेंय आदले होवन पास जायत. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू सोनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताचे फाटल्यान लागलोले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगल बाबुल्लू स्टीवन कोवी हो जावन आसा एक रायटर. आनी ताचो बूक मोगल बाबुल्लू बरो फेमस जाला, 7 हॅबिट्स ऑफ इफेक्टीव पीपल. म्हणजे जे कोण मनीस येसवून आसात तांचे 7 गूण ताणें हे बुकार बरयल्यात. आनी जायते फावटी हो बूक मुगोल बाबुल्लू रिफर करतात जेन्ना कसलें टॉक दिवपाक जाय वो स्पेशली मोटिवेशनल टॉक्स दिवपाक जाय तेन्ना जायते फावटी हे बुकांतली शिकवण जी आसा ती सांगतात. आनी एक मुगोल बाबुल्लू वन फीचर एमॉंग दीस बूक इज बींग प्रोएक्टीव. म्हणजे प्रोएक्टीव म्हणजे चडशे फावटी आमी दिसता न्हू वी आर रिएक्टीव and very few of us are proactive. So what I mean by reactive? Suppose म्हाका कोणें दुखयलें
हांव ताका पोतून दुखयता, हांव विंगास घेता. दिस इज रिएक्टीव. बट बींग प्रोएक्टीव इज म्हाका कोणें दुखयलें हांव गो सोंसता. आय जस्ट कीप क्वायट. आय जस्ट लेट गो एंड कंटिन्यू. आनी असले मनीस मुखार बाबूलो भाग्य स्टीवन कोवी म्हणटा, these are the people who are successful in life. The people who are proactive. म्हणजे जी कोण फाटीं पडयनात, those who don't look back but just go ahead. आनी असलो मनीस आयज आमकां जेजू ह्या मनशाची एक एग्जाम्पल दिता. हे मनशाचें वातावरण आमी नियाळ्ळां, आमी नियाळ करतलो तेन्ना, आनी ही वॉज फूल ऑफ नेगेटिविटी इन लायफ. First of all, being immobilized in one place. एकेच सुवातेर तो आसलो 38 वर्सां. For 30 years, 8 years, he was stuck in one place. Could not move, could not do anything. आनी पळयात मुगेलो बाबूलो कितली निराशेपण ताच्या जिवितान आयली. ताका वसूंक जाय थोडे सोशी, कोणूच ताका व्हरना. सगळे आपूण धांवतात उदकांत. And that's why he had a very negative image about life and also about people. कित्याक लोक कोणूच ताचें पळयना. सगळो आपल्याचो लोक आपूण आपसुवार्थी आपणाचेच पळयता. And that's why when Jesus asked him, तुका बरो जावंक जाय, तो कितें म्हणटा? He complains about people. तो म्हणटा जितले फावटी देवदूत हात लायता उदकाक, तितले फावटी लोक वेता आनी म्हाका हे भाशेन सोडटा. हांव वचपाक ट्राय करता, हांव ताचेर मागता म्हाका व्हरात, पूण म्हजें आयकनात. सो ही वॉज व्हेरी नेगेटीव. पूण आमी जाणां जेजू ताका म्हणटा, उठ, तुजें अंथरूण घे आनी चल. आनी तेन्ना आसतना जेजूच्या उतराचेर तो विस्वास दवरता आनी वेता. आनी आमकां मेळ्ळो ना वेदर ही वेंट टू द पूल, बट ही डिसायड दॅट ही वॉज हील्ड. तो अंतरून तो तेच वेळार जेजूच्या उतराचेर रोखडोच बरो जालो. आसतना आमी जाणां भाग्यवंत पेद्रूच्या जिवितान अशें कितें घडलें. तो आनी ताचे सांगाती आख्खी रातभर नुस्तें मारताले. आनी आख्खी रातभर नुस्तें मारून कांयच ना, निराशे जाले. दे वर सो डिसअपॉयंटेड बिकॉज दे न्यू अबाउट फिशींग. देयर प्रोफेशन वॉज फिशींग एंड दे न्यू अबाउट द विंड्स, एवरीथींग अबाउट द क्लायमेट. आनी जाणा आसून पासून ते वेतात, पूण कांयच ना. पूण जेन्ना जेजू ताका म्हणटा, ते वाटेन हांव सांगता ते वाटेन तूं झाड मार. आनी जेजूच्या जरी पेद्रू म्हणटा, सायबा आख्खी रातभर आमी कोश्ट केले, कांयच ना, पूण तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव मारतां. आनी तुमी जाणात कितलें नुस्तें ताका पडलें. तर कितें दाखयता आमी, नेवर टू get stuck with negativity in life. Never to complain or never to compare my situation with other people's situation. But just to let go and walk. फुडें वच, फाटीं पळय नाका. आनी जेजूच्या उतराचेर विस्वास कर. Believe that God's power is more greater than all your problems. तर आयज मुगल बाबूनो ही शिकवण आमी घेवया आनी जिवितान फुडें वचुया. Instead of complaining or instead of just complaining about my situation, म्हाका हें ना, म्हाका तें ना, instead of saying these things, just march ahead. तर हीच शिकवण आमी घेवन जिवितान फुडें वचूंक आनी भाशेन देवाच्या पदवेचेर आमी पातयेवंक आमकां जण एकल्याक हे मिसाल बोड मागुया अशें आसा. Amche donato baru sorves pora betoya. Amche doleu barun deva varu oloya. Amche kalisu barun deva
काळजा मेळुया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग ओपुया दोनिया तुझ्याच बरेपणा आटा उंड्या सोऱ्या दाना जातली रोगडीत जाता आमकां जिवीत दिवपी गाना पिवना म्हजे बाबंदी आमचे बलिदान सर्वपवित्र देवा बापाक मानतात तसलें सामून म्हाका हे तुझ्या हातांतले बलिदान बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या शरिराक आख्खे पवित्र पवित्र सभेच्या आदार, आदाराक सर्वेस सर्वेस परवानगी परवानगी घेऊन. घेवन बापा तुज्या हातांत ती घेतलेली देणी हो गोवाचो उंडो आनी ताका सोरो आमी तुका बोरतून भेटयता ह्या विनाशी जिवितान आमकां तुजे रोसणीक तूं सांडिनाय पूण तुज्या आदारान सांबाळटाय म्हूण ही देणी गोवा दितात आनी तेच बरोबर अविनाशी जिविताचें खाण पिवून जातात हो तांचो फळ आमकां सगळ्यां भोव करून ह्या प्राशीत काळार मेळोसो कर म्हूण मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमीन. सर्वेस्व तुमचे सभे आसूं तुझी सवय असो आमची काळजां भरुया आमची सविस्वार थायबता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बसूया वैश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर्वपवित्र सासूचे देवा सोप गाडी आनी सोपताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निश्चितचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आनी नितोळ काळजान पास्काचो गूट संडोसान समोरमुख तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वरस हो काळ दिताय तुजे आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे उगडे उमेदीन साखरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोसताय जेजूच्या जिविताची गोडती गोडिता आमी सोबरूंकता ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक सोपून करीत आसाय देखून आतां देवळां बराबर आनी सगळ्याच्या सोब दळबर संगाती तुजी स्तुती निरंतरी आमी पुरगोडटा पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्व तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान म्हूण सुखी तुका सय सय सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय म्हूण सुखी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंक बेच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका तीन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जाचोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पेयात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नवी आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें बारवतलें हें म्हज्या गुडासाक करात आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो गुट पुरगुटुया सुमया जेजू आमी उंडो खाता आनी घालशितलें पियेता तितले पावटी गोयोवान येसोर आमी तुजें मरण पुरगुट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतान मागता सर्वेस्पराक की प्रितुमीचे विस्तार आयले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळ्यो याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय
पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदूर मिल्यांक जाकोब डायस आमच्या भावाची काकूत कर. तांकां तुजे सगळ्यो मेळटा समेस्तांक तुजे पयसुडीत तुमकां मोडे फुडें फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या भावनाचेर आशिर्वाद घाल. तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांकां मरे देवाचे माये संगाती तिचे पुती भाग्यन जुजे भाग्यन दुमता आनी सर पळय तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगतात त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससना Amen. जिवितांत कोश दूख येता तेन्ना निराशी जायना जावंक पूण जेजूच्या उतरांचेर विस्वास दवरूंक फुडें वचूंक ताचें बळ कृपा आमकां मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षतांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूंक दिवं नाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसूं वाड्यांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबसकी आमकां निसुबेच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या शोणेक आमी बोरभाशेन उतरेकता तर आमकां तुजी उदक आकलो सर पातकान सिटोई आनी सर आकांतांतली वाटाय. Diagnos pokryj potwień mojma, to ci sasacie sasa. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभर चलयता ही सासणेच्या ससनांक Amen. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सगळे आसूं Ci sobie एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिवे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिवे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिवे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तशी करून रोगता हांव शेंग वता ती म्हजेर जोडटी आनी कास हाडिना जावंक पूण तुजे काकुतीन म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नोकर दिवं. हो जन आसा जिवो जेजू जो आमकां ताच्या उतराचेर विस्वास दवरूंक जिवितांत फुडें वचूंक आमकां बोळ दिता. ताच्या जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें मातशें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळचली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जीविताचे उदक
पिवूंक येवचें ताणेल्यारो जिविताचो उदक खावूंक येवचें भुकेल्यारो जिविताचें उदक पिवूंक येवचें ताणेल्यारो जिविताचो उदक खावूंक येवचें भुकेल्यारो आमचो ताणेला तुका पिवूंक आशेता आमचो भुकेला तुका खावूंक आवडेता आमचो ताणेला तुका पिवूंक आशेता आमचो भुकेला तुका खावूंक आवडेता. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळी रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां तें आमकां पेकोवणी हाडूंक पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळ बापा, ह्या सगळींच्या गुटा वरवीं आमची काळजां दोयीन तूं नितळ आनी नवी कर आनी आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक आमी ह्या फुडें तातूंत आमकां तुजें जिवीत आनी गोठाय भरपूर मेळून दी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता सुमया वरवीं. सुरबेस्पू तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमचें जिवीत जेजूचे कृपेचेर पातून फुडें वचूंक तुमकां धाडटा. देवाची देवाची ओड ओडकार. सगळे तुझे आत्मा मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायट गुणाचे दिता सगळे तुझे आत्मा मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायट गुणाचे दिता आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे